आलिशाचंय हांवें ताका सांगलें गोंय सायबिण्यान तुवें कित्याक रेडी जाता गो मो ह्या सो गुड मॉर्निंग गाइज वेलकम टू माय न्यू व्लॉग कशें आहाय तुमी सगळीं समजता सगळीं आहाय म्हूण बरीं तेच भाशेन हांव अलिशा आनी टायगर आमी सगळीं आहाय बरीं आनी चोवपाक शकता आयज जायत दिसान बरें वत येयलां आनीक बरें दिसता सो भायल्या येयलां मातशें बसया म्हणलें आनी दोन मारया म्हणलें तुमकां खबरो सो गायज सांगपा म्हणल्यार तुमी चोयलां आसतलें कालच्या व्लॉगान आमी एक गिव अवे हें केलो आहा आनी समजता तुमी सगळीं तें अंडरस्टँड जाल्लें आसता मू आनीक सांगपा म्हणल्यार कांय करपा ना खाली सबस्क्रायब करपाचें आनीक कमेंट करपाचें ओके गायज सांगपा म्हणल्यार त्याच व्लॉगाचेर आय मीन गिव अवे व्लॉग आहा तेजेर तुमी कमेंट करचे सो आमगेलें तुमकां कितें लायक जाता आनीक मुखार तुमकां कितें अशें करपा जाय तें एनी कमेंट लायक आमचे म्हज्या आनी आलिशा वदान तुमकां कितें लायक जाता वो कितें कितें ना तें तुमी कमेंटांचे हेजे व्लॉगाचेर तुमी मॅसेज घालची सो गायज जायत जाणांनी लायक घायले बट स्टील हांव तुमकां परतें सांगता इफ यू वॉन्ट टू पार्टिसिपेट कमेंट पीक करतले सगळे आनी मागीर रँडमली खंयचो एक चूज जातलो ऑटोमॅटीक बिलाचेर स्पिनराचेर सो गायज समजता तुमी अंडरस्टँड जाले आसता मू आनीक सांगपा म्हणल्यार गायज हे व्लॉग तुमी आतां चोयत रावाय आनी चोयत आसतना तुमी फूल टील दी एंड चोवपा जाय चोयत रावाय कित्याक तुमी घडये कितें मिस करपा शकताय वो कितें तें कित्याक आमी डेली कितें ना कितें घालीत आसतलीं लायक लिंक तेजें तें कालच्या व्लॉगाचें लिंक आसतलें वो आनी कितें अपडेट आहल्यार तुमकां आमी सांगत रावतलीं सो गायज चोयल तुमी आयचो वेदर सारको पेजाद आनी एसो पेजाद वेदर येयलो म्हणटरी म्हाका बरें भायल्यान बसपाक सारकी चड उमेद दिसता आनी एक्चुली सांगपा म्हणल्यार कितू दिसूं जालें पावस पडटालो आनी फाटल्यान चोवपा शकताय चोरो जालो रोकडो व्हडलो एक 2 वीक लेगून जालो ना दिसता म्हाका ग्रास कातरल्या बट तो व्हडलो जालो आनीक व्हडलो जावप म्हणजे मुगे एक काम वाडता पत्तें आनीक सांगपा म्हणल्यार गायज हांवें आजून ब्रेकफास्ट केलो ना आनीक आतां वयतलो भितर आनी करतलो ब्रेकफास्ट कित्याक आलिशा करता चपाती आनीक बटाट्या भाजी आहा ते दीस केलो ती फ्रिजान घालून दवरलेली एक्चुली गायज आमी जेवण केन्ना वेस्ट करनाय कितें उरलें जाल्यार आमी फ्रिजान दवरताय आनी फ्रिजान दवरून आमी 2 दीस 3 दिसान लेगून खाताय बट अनलेस एंड अंटील तें पिड्यार जालें जाल्यार ओबियसली भायर उडयताय बट बरें आहा जाल्यार आमी फ्रिजान दवरताय आनी जेवण केन्ना वेस्ट करनाय सो गायज या आतां भितर आनीक बरो ब्रेकफास्ट करया बटाटे भाजी आनी चपाती आलिशाय चपाती बऱ्यो जाताय त्यो बेश्टें चाडुया तेका पयलीं सद्याक चपाट केले त्यो कितें गो मो हांव करता मो हांव बरी करता मो सो गायज या मातशें तेका बेजार करया तेका बेजार केले बगर म्हाकाय बेश्टें हें जायना बरें दिसता तेका बेजार करपाक सो गायज या भितर आनी दाखोवया तुमकां आलिशा चपाटी करता आनी चाडुया की हांव मातशें भाजीत मुगो मो सो चोया तें कितें म्हणटा तें सो गायज आतां हांव येयला किचनाक करपाक आलिशाक हेल्प आलिशा यू नीड हेल्प गुड मॉर्निंग गाइस कशे आहाय तुमी हेगे ऐकना काय हेगे हेल्प म्हणल्यार डेंजर स्पेशली चपाती करपा वता ना एक्चुअली गायज हांवें तेका सांगलां आयज चपाटी हांव बरी करता मो सारकें तेच मातशें हें जालें आयज सारकें बरी करून दाखयता तेका बट नॉट दिस वन ही ऑलरेडी घायली तेणें आनी कित कर ही हाश्या कितें केली अशी पातळी अशी सो हांव विल टेल यू हाऊ टू डू आई डिडंट इवन नो यू आर कमिंग टू हेल्प मी हांव मुगे करता ओके गाइस एक बरी जावपा जाय मुगे चपाती आयज केशे भाशेन बरी ती फुलताय ती भाशेन नेली दाल तो आतां येयला लास्ट टाइम यू आर डन ऑल दोन उरले सो गाइस दोन उरले खंय म्हाका दोनूयचे मदें सारकें मुगेले टॅलंट दाखोवपा पडटले हे हाल सोंपता तो चपाती एक दीस येता आयज सांगपाक कशे आहाय तुमी सगळीं गायज आमीचे ब्रेकफास्ट करताय जालें तेगेचे फुलता चपाती दौड़ नाका फुटतली सो गाइस दाखयता तुमकां चपाती चोय जाल की तूं बरी दिसशी घे जाल बोल असो
सय वयस सय पापड सारको आवयस भितरले हें जाली मुर्ती काडी करपय काय काय बरें तितले म्हाका येशिल्लो एक सारक्यो तुवें केलें कितें लायक तुका चड करपलो ना जाली सो गायज चोवपाक शकता काय बरी जाली ती तुमकां जात जाल्यार सांगा एशको कमेंटाका हांव गायज बसीन केली एट लास्ट सो गायज ट्राय एंड ट्राय अंटील यू सक्सीड सो सांगा ना दोपक्या फराशीक चोय मुगो एकू दोपक्या गेली बरो आहा तूं सो गायज चोवपाक शकताय तुमी दोपक्या फराशीक सोमती काबार एकू येगा आनी सेकंड लेग राउंड नाका म्हाका यू कॅन डू दॅट चपाती ना की लाय आतां गी मागीर लायत न्ही गो तूं लाय सो गायज कमेंटा सांगाय मुगे चपाती कितको जाली ती घी लावपा जाय घी बरी हेल्थाक न्ही गो या गी इज गुड सो बरी लाया घी आनी मागीर दिया बरो पेट ब्रेकफास्टाक हें सो एक बाजलो म्हाका दुसरी दिल्या ताका कळटी मुगे बरी जाली मग दुसरी करपाक हालसान तू करता चपाती गायज बरी केली तेणे चपाती न्हू सो तुम सांगे हालसान तेण करपा न्हू करपा ते हाल्या आनी एक्चुअली म्हाका ब्रेकफास्टाक चपाती नाका हाल्या ब्रेड खातलो पण तू चपाती रूच येल ते जाणा काय तू कोण न्हू म्हाकाय करपाची सोबते तू जाणा म्हाका इसवरपाची हें ना हांव रोकडो इसरता उडका सुद्दां गायज म्हाका हांव रोकडो इसरता कितें गजनी जाता गजनी जाता मदें सो गायज चपाट्यो जाल्यो मेळया तुमकां ब्रेकफास्ट टेबलाचेर सो गायज आतां आमगेलो ब्रेकफास्ट जालो रेडी चोवपाक शकताय म्हगेली बटाट्या भाजी एक्चुअली पयस तुमकां दिसती पडपाना आनी बटाट्या भाजी म्हगेली फेवरेट सो गायज हालींच्या बटाट्या भाजी लायक जायना सो हांवें बेश्ट ट्युना सँडवीच केल्या म्हाका सो गायज आतां आमी करुया आमगेलो ब्रेकफास्ट समजा तुमी ब्रेकफास्ट केला आसता न्हू आनी जरी तर केलो ना जाल्यार ही एक बरी करुया ब्रेकफास्ट आनी मेळया तुमकां मागीर सो गायज चोवपाक शकताय काय बरें वत आहा न्हू आमी आयज लॉन्ड्री वचपा आहलोली एक्चुअली जाय तो रोप आहलो धुवपाचो स्पेशली ब्लँकेट ह्यो आनी बेडशीटां कित्याक मागीर धुवपा मेळना न्हू आय मीन मेळटा बट ड्रायिंग व्हरपा लॉन्ड्री वचपा पडटा सो आमकां दिसलोलें आमकां लॉन्ड्री वचपा पडटलें मो बट ना आयज बरें वता चुया घालया वता रोप हांव आनी आलिशा मातशी हेल्प करता सो रेवत येयला गायज रेवत येता म्हाका बरें दिसता मागीर रोप काडटा सगलो ब्लँकेट बा सोफाचेर बा घालता सो गायज टायगर येयलो आमकां हेल्प करपा भायल्यान टायगर हाडटा गायज चोय कोण मेळटो आमकां रोप सुकां घाता आसतना वचय गुड मॉर्निंग से गुड मॉर्निंग एवरीवन गुड मॉर्निंग तो भिलो आहा एक्चुअली हेंकां कितें रे तें फोग मारलो न्हू तो फोगा मातशें भिलो आहा आनी एक दिसा चोयता आतां राती वचना चोय कान लेवता काना इयरिंग आहाय न्हू तेका लागून तेका लेवपा मेळनाय ते गुड बॉय सो गायज चोवपाक शकता आलिशाक हांय केसो हांग काडल्या आलिशा चोयन हांव न्हिदलो आहलोलो गायज सोफाचेर न्हिदलोलो हिंगा न्हिदोन उठोन हांवें लायट पळयल्या झाप कोय हिंगा हाय सो गायज सांगपा म्हणल्यार आयज आमगे गोंया सायबीण जेन्ना हांवें मायक फोन केलोलो गोंया सो भाव भयण म्हगे व्हडलो भाव येयलो आहा बोटीरचो आनी भयण ती सगळीं आहाय घरा कडेन आनी बरें दिसता चोवपाक बट आमकां मिस जालें बट एनीवेज आमी आमगे हिंग सायबिणीक गेल्ली आमगे काजनाय थिंगा सो तेच भाशेन आतां आमगे गोंयाय आहा आनी बरें दिसता सगळीं घराको येताय आनी भुरगीं तेशी व्हडलीं सो गायज मागीर तुमकां हांव मुगेले हितून ह्या विडियोन धाकटेशें क्लिप घालतलो आनी एक्चुअली सायबीण म्हण मागसोलें हांव तुमकां दाखयलो आसता आलिशाचो हांवें ताका सांगलें गोंय सायबीण आनी तुवें कित्याक रेडी जाता गो मो ह्या पण हिंग हें घान आहा तकली हांव न्हिदलोलो तुमकां दाखयलो ना हांवें ते कितें घेयलोलें
हां न्हिदलो आनी उठलो चोवपा शकता हांव न्हिदलो म्हणजे मातशें आड पडलो टीव्ही चोयतालो थिंगा जॅम लागली आनी फेस मास्क घेयलो रे हांवें. हय ताका सांगिल्लें म्हाका येयलेलें म्हाका सांग तें स्कीन खंय टायट जावपाची हांवें म्हणलें म्हगली मातशें टायट कर गो म्हजी स्कीन लायत मुगो म्हाका येयलें If you want, I'll put. What I is just it? want to see like लाव तुका. हय म्हाका येयलें सो गायज चोया म्हगली स्कीन टायट जाता जाली हांव तुमकां टायट जाल्यार लूज जाली ती सो गायज आमगे तोंड बात धुवन येयलो हें खंय म्हाका येयलो लायता पेंट आतां चोया म्हाकाय काड म्हणला तेगे एक्चुअली तोंड खंय धोया जाला ग्लो जालो खंय आवयस म्हाका जाल्यार दिसोना बट खंय टायट टायट जालो खंय ओके तोंड रा, हाय म्हणला. कितें उलयता सो गायज चोया म्हगले तोंड टायट जाता जाल्यार आनी कितें बरें म्हणल्यार तो पयलो टॉप सारको. हांव बेश्टें चोया तेका सांगलें म्हाकाय लाय म्हूण हांवूय मातशें ग्लो जाता जाय न्ही न्हू कुट कुट सो गायज हे मार्किंग लायत म्हणल्यार तुमी तेतून म्हणल्यार तुमगे काम करे ही काम बऱ्या न्हू ही सगळी कामां टायम वेस्ट करपाची सो तुमगे कितें करे Why are you doing it? मातशें म्हणपा जाय कितें बरें म्हण तूं पयलो आपूण. ना बरें फेस बरें जाता तेका लागून हांवें म्हणला यार सो गायज तुमगे टायम पिड्या करून काय तुम वसाय तुमगे कितें करे हांव मागीर लायल म्हणटरी मेळटा तुमकां सो सांगपा म्हणल्यार कितें हांव आलिशा आंग काडला न्हू आतां म्हाका टायगरान आंग काडलें हिंगा टायगर बाड भिल्लो आहा Who is this? It's a ghost. It's Halloween. आतां उलोवपा मेळटा हें लायल म्हणटरी उलोवप ना खंय न्ही Yeah. उलोय ना खंय सो गायज Tighter, right, on his skin. तोंड खंय टायट जाता आमगे तोंड बंद जायत न्हू सो गायज चोवपा शकताय हांवें म्हाकाय लायला चोया आलिशाय किसो खबर त्यो कितें म्हणटाय रे तें स्कीन टायट जाता खंय सो आनी उलोय ना खंय म्हाका सो मेळया तुमकां मागीर चोया टायट जाल्या लूज जाल्या स्कीन तें हांव तुमकां मागीर सांगता सो गायज चोयला आसता आख्खें तोंड उघड जाल्लें अशें काय इशी हालना आनी इशी हालना हांव नाका कितें अशें गमेश लायन जालें आनी तें मजा मारता थिंगा एन्जॉय जाता मुगे हें चोय सो एनिवेज जाता वयता तोंड धुयता आनी चोया मागीर कितें जाता तें सो गायज तुमचो येयलो आसतलें मशीन फेस मास्क लायलो हा तें हांव आयलायल म्हूण आपणाकूय लाय म्हाका सांगता हांवें बेश्टें हांव तेका बेजार कोत्ता तेका न्हू कितें हें बरें म्हणल्यार तो तेका सारकें लायक तें वस्त सो हांवें म्हणपा जाय अरे बरें जाता तोंड स्मूथ जाला म्हूण तो मागीर आपोवन रेडी जाता आपणाकूय लाया हूंय सो न्हांवपाक गेलो आहा तो आनी तेंच न्हू आतां शलीन बायल जाल्यार तो सांगता आपणाय नेल पॉलिश लाय ओ लायक इवन गोंय लेगून ते दुसरे बागे भुरगीं आहाय तेंकां तोंडाक क्रीम लावपा लायतलो मेकअप करपा लायतलो सो तेश कोन्न सगळे भुरगींपण आहाय ती आहाय आनी सारकें लायक जोकर नंबर 1 म्हणल्यार तो सगलो गो चॅटींग करपा गायज तो न्हांवोन येता म्हणल्यार हांव तुमकां आमगे गोंय सायबीण जालें तेच क्लिप घालता ओके तोच हे आणि दोन भागी गराब्याचो काय बरो लागो जालो एकवट जालो आयज ह्या गराब्याक आमची सायबीणीची बेटे भुरगीं आमच्या सोयऱ्या भायल्या शेजाऱ्या सामाऱ्या देवया सो गायज हांव न्हांवलो फ्रेश जालो आनी येयलो चोवपा शकताय एक्चुली सांगपा म्हणल्यार हे फेस मास्क इतली बरें न्हू म्हाका लायक जालें ना हांव तोंड हुड्डीकाराय अशें जालें अशें कितें म्हणटाय रे तें मनशाक काकोयपा जालें म्हणटरी जायना ते भाशेन अशें तें आलिशाकूय बरें एक्चुली सांगपा म्हणल्यार हांव केन्ना तें हाडटा न्हू मास्क बा तें लायता केन्नाय तेगेचो चारकोल मास्क आनी कितें तें ओडून अशें काडटाय तें तरी बरी अशी हें आख्खें तोंड राफ जालें अशें म्हगेलें बट आलिशा बरें ग्लो जाता अशें हांवें तें फुलता आपण ग्लो जाता म्हणल्यार तो रोखडो पापड जाता
ऍक्च्युली चोवपाक शकता ते मातशें ग्लो जाल्लेशें मागीर स्कीन आहलो ती लेगो रफ जाल्लीशी. एनिवेज गोडे म्हाका सूट जायनासतलें तें आनीक तेच भाशेन तुमी आमगेले गोंया सायबीण आहली आयज तुमी क्लिपूय चोयला आसतलें आनी जी कितें म्हणटा ते आमगे लोक येयल्लो सो चोवपाक शकता तूं लोक कितको येता तो आमगे ते सायडीच्यान. एक्चुअली सांगपा म्हणल्यार पयलो लोक हेज्या चड येतालो जाय तो फूल जातालो भितर बोन भायल्यान बोन आनी भायल्यान लेगून फूल जाय इतलो लोक येतालो कित्याक तेन्ना भुरगे आहले जायत लोकूय आहलो. आतां कोण ना आतां भोव थोडे येता लोक सायबिणी बा म्हणल्यार आम सारके धांवताले पयट घान कितें खावपा मेळटालें न्हू आनी खावपा आनी कितें 2-2 पाटी 3-3 पाटी घेवप तें खावपा. सो आतां गाय सांगपा म्हणल्यार भुरगीं कांय खावपा वचनाय ते चले बा आनीक आतां इबाड कोत्ताय कितें अशें करून केक हें तें बी दिलें जाल्यार हांवें एक पाटी चोयलो एकामेकाचें मान हेडटाय शेवटून मारताय अशी तशी. सो इतले चेंजीस जालो हय पयलीं तेंप कांय ना गायज तो म्हाका जायत उडकास येता आनी भुरगेपणाचो जेन्ना अशें करून सायबीण बाय येता घरा कडेन तेन्ना आमी कितको वयताले आनी कितें तें सो बरें दिसतालें. सो एनिवेज गायज लायफ तें चेंज जायत आसता सगलें हेजे मुखार मुखार कितें चेंज जाता म्हूण जावं को. सो गायज आमी तुमकां आनीक पाटी रिमायंड कोत्ताय आमगेले कालच्या गिव अवेचो. या सो रिमाइंडर म्हणल्यार ह्या व्लॉगाचे आमी डिस्क्रिप्शनान लिंक घालतली जो कोणें व्लॉग चोयल ना कालचो सो आयज चोवपा जाता सो आमी तें लिंक घालतली. आनी अगेन जस्ट अ रिमाइंडर की तुमी त्या व्लॉगाचे कमेंट कराय आनी लायक यू नो यू हॅव टू बी सबस्क्राइब्ड आनी वी नीड द कमेंट ऑन दॅट व्लॉग. सो तितून आमी सिलेक्ट कोत्तो न्हू तेका लागून सांगपा म्हणल्यार गायज तुमकां जायत दीस आय जेन्ना तो 1000 जातलो तेन्ना आमी प्रायज हें कोत्तले. The more quicker everyone's like बेगीन subscribes. एक्चुअली सांगपा म्हणल्यार बेगीन जाता तितले बेगीन तुमकां प्रायज मेळटलो. आनीक And the other thing is आमक जायते कमेंट येयले ऑलरेडी आनी मुगे आज सारखे टेम्प्ट जाता ते रिप्लाय दिवपा तुमकां न्हू. हय सो गायज आमी रिप्लाय करपा ना हे ब्लॉगाचे आमी आय मीन तो गिव अवे ब्लॉगाचे आमी रिप्लाय करपा ना कित्याक ते सांगताय तुमकां आमी. सो आम ते एप आहा न्हू ते कमेंट पिकर आमी तुमगे तो कमेंट सगळे आमगे ते लिंक घालता तितू आनी आमी मागीर सिलेक्ट कोत्तो लायक ते स्टार्ट मारतली. ओके सो ते सगळे कमेंट हाय ते हें जातले लायक सगळ्यांगे नांव हाय ती थिंगा येतली आनी मागीर तो आमी स्टार्ट मारपा आमी तुमकां दाखयतली आमी लायव्ह वयताय ते दिसा. बट कितें जाता जेन्ना आमी कमेंट आमी ट्राय कोत्ता न्हू कालू सो आमी गायले ओके ते दुसरे ओल्ड ब्लॉगार ते लिंक गायले डेमो असो ट्राय केलो ट्राय कोत्ताली. सो लायक गेस वॉट गायज कोण विनर जालो तो लायफ ऑफ मिस्टर अफोन्सो विनर हांव येयलो हांवें तेका लागून आलिशान सांगिल्लें की वी वोंट कमेंट ऑन दॅट ब्लॉग स्पेशली ऑन दॅट ब्लॉग बिकॉज कितें जाता आमी ते सगळे रिप्लाय दिताय न्हू सो चोड मस्ती गेले सो सगळे रिप्लाय दिता सो मुगे नाव चोड येताय न्हू. सो फॉर दिस व्लॉग स्पेशली फॉर द गिव अवे व्लॉग वी वोंट कमेंट we will reply to your comment on that vlog but after the giveaway. Okay किता एक पट आमी विनर हे कोत्तो नाव विनर जावन म्हाका उरत मो प्राइज obviously because तुगे सगळ्या हा न्हू रिप्लाय सगळ्या तेक लागून. सो दॅट्स वाय वी डिडंट रिप्लाय. तुम म्हणशे हांवें काय आमकां रिप्लाय दिल ना म्हूण सो नथींग लायक दॅट इट इज बिकॉज ऑफ दीस. ओके या सो ओके गायज सांगपा म्हणल्यार तुमी चडान चड तो शेअर करीत रावय कित्याक कोणा ना कोणा तो प्रायज वचपा जाय आनी बेगीन जावपा जाय न्हू. तुमकां इतलें पेशंट हय तुमकांय पासेस आसपना रावपा इतलें आनी आमकांय जितले बेगीन हें जातलें आनी तुमगे प्रायज तुमकां दिवपा मेळटलो. सो गायज जाता तितलो तुमी तुमगे फॅमिलीक फ्रेंड्सां शेअर कराय. इन द यूके वी लायक यू नो आनी मातशें क्लोजूय लायक सारकें लायक स्कॉटलँड ओ लायक यू नो दुसरे चड हें करा मायज आहा थिंग घेवपा जावपा ना. If we'll try to come, even if it's 1.5 hour, 2 hours also, रे. आणि तेच भाशेन गायज आलिशा कितको जाता शायनेश जाता तेशें आनी म्हाका काकूय जालें दिसता हांव म्हाका केसो लायले ते हे पाट बरें ना तेगे मास्क ओके ना बरें आहा ना रे बरें जालां आनी आखे एक कोणे लाय न्हावपा गेलो दोड्या बोड्या गेले अशें दोडे एक कोणे लाय म्हूण सांगोना फर्स्टली आनी बेश्टें चोया म्हणलें हें सांगता बरें खंय स्कीन टायट जाता मगे स्कीन काय बरें आहलो आतां मोव जाली अशी.
सो गाईज समजता व्हायचो आमगेलो व्लॉग तुमकां लायक जाला असतो म्हणून once again, like I will put the link in the description so you all can watch it. कोणें चोयल ना जाल्यार, okay? एक्चुअली सगळी ब्लॉगांचे आमी डिस्क्रिप्शन घालीत रावतली. Until we reach. हय, सो कोणा मिस जाला आनी कितें तें वचून चोवपाक शकताय. आनी एक्चुअली आमी तो हें करीत रावतली न्ही जी फेसबुकार Yeah, we will put it. टिकटॉकाच्यो कित्याची घालीत रावतली. सो लोकांनी वचून तितून पार्ट घेवपा आनी तेंकाय कोण ना कोण एकटो Link आमी मनीस घालतली त्या व्लॉगाची. कोण ना कोण तरी जिखलो जाय न्हू. सो गायज कोणाक वचो तो तेगे लागती. Yeah, and we can't wait to see who it's gonna be like. सो गायज समजता हांव आयचो ब्लॉग मुगेलो तुमकां लायक जाला असतो म्हूण. लायक जाला जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब बी कराय. And thank you for watching guys. मोग आसूं मेळया तुमकां फाल्यां मुगेल्या न्यू ब्लॉगान. Till then guys, bye.